Change My City app. We have worked with Janagraha, we have worked with Sulochana Thapar Foundation supervisors, and the hierarchy of our administration, where is complaint of its complaint and how the complaint will be tackled and how the complaint will be resolved. The very basic infrastructure, the app was there, but we had issues how this upload would happen and how workers would get to know of the corporation, and we want to use this app and to be the change the city would like to see. The app itself is called this ownership of the city, so that this further time I would request the representatives of Sulochana Thapar Foundation and Janagraha who are here present to quickly. People are coming into cities every day. There's a lot of breakdown in infrastructure. There's a lot of need for the city. So this whole aspect of improving the quality of infrastructure and services in the city, that need to be taken care of. Importantly, how do we ensure that each and every one of us as citizens are responsible? Citizens and businesses and other industries really need to do in the city on quality of citizenship, right? We all need to segregate garbage. We should consume responsibly. We should not use too much plastic, right? Lanes are right, which are open but not seen by the municipal staff. And as you see right now in this week, total 1 complaint has been registered, and that 1 complaint is resolved within a time. So when the complaint is open, it means none of us have looked into the matter. And this won't 54%, which is bringing the total resolution rate, it's pulling it down. Solid waste management section is giving a resolution rate of 97%, quite good. So kindly see that these things are worked upon. Commissioner Shekhar, Kishore Shastri, Abdul Rupesh, ME, ATO, AO, सभी engineers, staff, press. I changed my city. OAF launch केला मी 4-5 महिने झाले. आणि OAF आम्ही लॉन्च करपाचें कारण असलें की जे लोक घरा बसून खूपशी कंप्लेनी प्रत्येकाक कंप्लेनी करपाची संवय आसता, खरी जेन्युइन आसता, खरी बेश्टेच फोन करता. जेन्युइन केसी कळपाक फोटो अपलोड केल्या उपरांत ती कळटा की खरी केस ही जेन्युइन आसा म्हणून. आणि आमकांय कळटालें की बाबा ही खरीच केस, बाबा ही खरीच केस जेन्युइन. आणि आमची एक फ्लॅग फ्रॉम डावन म्हणजे सकयल सावन वयर पर्यंत तूं जर काम करना तेच्या वयलो हेका कंप्लेन करपाची, तो करना तेच्या ऑटोमॅटीक ते एपाक सिस्टमूच तशें आसा. सकयल सावन तुजें काम जालें तशें हें करपाचें. म्हणजे पयलीं लास्ट हें आसा कमिशनर. प्रत्येकाक भंय दिसतालो की आरे आपली हें आपूण हें काम करना जाल्यार कमिशनरा पर्यंत हें पावतलें म्हणून. हांवें म्हाका दिसता ह्या वर्सांनी तेच्या पयलीं शो मी द फोटोग्राफ ऑफ पॉटहोल्स, वी वील रिपेर इट म्हणून हांवें फेसबुकार एक पोस्ट घातलो गेल्या ते पावसाक. आनी इतके फोटो आयले आनी अशे फोटो आयले, म्हाजे फोन कॉलूय आयले बोगसूय. एक रातचो म्हाका 2 सुमार एकट्याचो कॉल आयलो, आपूण बाबा हे पॉटहोल्स हांवें फोटो धाड. फोटो खंयचो धाडूं काय म्हणलो, आपूण पडला म्हणला स्कुलान त्या स्कुलान म्हणलो यो आनी पळय. हांव जर 2 मदत पळयत जाल्यार बोगस कॉल. हे धांवचे म्हणजे एप सारकें इम्पॉर्टंट. हे एपाचेर फोटवाचेर आमकां कळटा बाबा ही खरी जेन्युइन केस काय म्हणून. हांव कॉन्ग्रेच्युलेट करता कमिशनराक की ही जी हे एक आमी आज सोशल मिडिया सारको पावरफूल जाल्लो आसा. व्हडले व्हडले इशू सोशल मिडियाचेर सॉल्व जाता, सोशल मिडियाचेरूच क्रिएट जाता. आनी ते सोशल मिडिया आमी यूज करून घेवंक जाय. आतां कमिशनर सांगलां अशें सगळ्या स्टाफांक इंस्ट्रक्शन दिला की भायर सरच्या पयलीं सगळ्यांनी हो ॲप डावनलोड करचो म्हणून. निमान आतां सांगला त्या प्रमाणे म्हाका दिसाक आतां आमकां 3-4
ओव्हरलोड जाता. म्हणजे म्हाका दिसता की खंय तरी आमी बरें काम करता. सिटी तुम्ही पयली आसतली कितकीशीच हळूहळू करून आमी क्लीन जाल्या. 1-1.5 वर्सां पयलींची सिटी पळयत आनी आतांची सिटी पळयत, हळूहळू सिटीन खूब फरक जाला. आमकां आतां कालूच ODF प्लस सर्टिफिकेट मेळिल्लें आसा. हांव खरेंच कमिशनर आनी तेजी फूल एंटायर टीम कॉंग्रेच्युलेट करता की सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां ODF प्लस सर्टिफिकेट दिला. काम एक ताळी एका हातीन वाजना. कमिशनर ME आमी काम करूंक सोदता. जो पर्यंत सगळे स्टाफ कामगार जे ग्राउंड लेवलाचेर आसतात ते जो पर्यंत काम करना तो पर्यंत रिजल्ट मेळना. आनी हो रिजल्ट मेळटलो. सर यूज कर सर सर portadala phone. Okay. कमिशनर कुठे का शेखर Mr. Francis Watts. याचा घेवपाकूच जाय आमचो प्लॅन कितले घेता रे मोबायल? दोन मोबायल. नेताजी तलवार. Mr. Dulga Fatehpur. Thank you very much. 30 स्मार्टफोन आमच्या सुपरवायझरांक दिल्ले आसा. आय चेंज माय सिटी हो ॲप आमी 4 म्हयन्या पयलीं आमी हें केल्लो, इंट्रोड्यूस केल्लो. हेजो हेतूच असो आशिल्लो की प्रत्येक नागरिकाक कितें जें घडटा पणजेन, सपोज एक गार्बेज खंय उडयता कोण जावं कोणी कितें इल्लिगल एक्टिविटी आसा कितें आसा ताका फोटो अपलोड करूंक मेळटालो त्या ॲपाचेर. आनी इतको तो आतां आमी इतको इजी केला की कोणाकूय कितें दिसता खरेंच हें बाबा हें इल्लिगल जाता, कोणी गार्बेज कोणी मनीस हाडून गार्बेज खंय उडयता तेजो फोटो काडून तेंच्यांनी तो अपलोड करूं येता. आनी आमी इमिजिएटली 24 hours ते आमी तांचो तो इशू सॉल्व करता. आज आमी ह्या युगान म्हणजे आमी आज फुडें फुडें वचत आसा. लोकांक ती सर्विसी फास्ट जाय पडटा. लोकांचें एक एक्सपेक्टेशन आसता की आतां गार्बेज उडयली आतांच ती काडूंक जाय. त्या प्रमाणे आमी फुडें वता. आतां पयलीं आमी 2-4 दिसां पयलीं आमी एक सामकें एडवान्स व्हेकल आमी हें केलें, इनोवेशन केलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हातीन, आमच्या MLAच्या हातीन. तीच एक आमची आयडिया. आमचो कमिशनर आमचे सगळे एंटायर टीम आसा, आमचे कावन्सिलर, आमचे डेप्युटी मेयर आनी आमचो MLA लिडर बाबूश, हेंचे सगळे हेतून आमी सिटी क्लीन दवरपाक ट्राय करता. आनी हो जे आज आमी ॲप डावनलोड केलो तेजो हेतू तेच आसलो की ही सिटी क्लीन आसची. आनी तुमी क्लीन आसा. आमी पयल्या तुमी 2 वर्सां पयलीं जावं फाटीं सिटी जी पळयल्ली आनी आतांची सिटी पळयत जाल्यार तुमकां खरोच फरक दिसतलो. आमकां डंपिंग सायट ना, गार्बेज ट्रिटमेंट आमचो ओन प्लांट ना, तरी आसतना आमी मॅनेज करता, आमी हें करता. हेका आमचे तशें आमचे सफाई कामगार हें आसा, तशें आमी हळूहळू आमचे सिटीजन, आमचे जे नागरीक आसा तांकांय हांव शाबासकी दिवंक सोदता की आमच्या हेका जे डोर टू डोर कलेक्शन आमी करता ताका ते रिस्पॉन्स दिता. आमी सदांच आमी अपील करता की तुमचो गार्बेज तुमी रस्त्यार हाडून उडोवं नाका, आमी तुमच्या दारान येवन आमी ती व्हरता म्हणून. आनी हळूहळू तो मातसो फरक पडला. जो ब्लॅक स्पॉट आसलो तो हळूहळू कमी जाता. गार्बेज एक
खूब कडेन स्पॉट जाताले खंयच्या वाड्यार आमच्या वाड्यार कोणाच्या वाड्यार ते आमी हळू कमी जायत आसा आनी खरेंच ते लोकांक आमचो जो एप जो आमी डावनलोड केलो तेजो फायदो घेवचो अजुनूय दिसता की आमकां खूब जाण एक तर ते अजुनूय आमचो तो यूज करना दिसाक 3-4 येता केसी नाजाल्यार दिसता की आमचें काम बरें आसा कित्याक आमची खंय कंप्लेनी ना अशें दिसता की लोक कोण हें करना म्हणून आतां आमी स्मार्टफोन दिल्या आमच्या हांकां तेजो कारण आसलें की तेंचे कडेन आतां हे ज्यो कंप्लेनी येता त्यो आमी तांकां रोखडेच तांकां धाडूंक मेळटा ते फिल्डार आसता आमी ऑफिसान आसता आमचे ऑफिसर ऑफिसान आसता आनी ते फिल्डार आसता इमिडिएटली फाल्यां समज एक तुमी एक कंप्लेन दाखयली जाल्यार ती कंप्लेन तांकां आमी रोखडी धाडूंक मेळटा रोखडेच तें काम म्हणजे काम तेजें काम जाता हेजेर एक आमी आतां आनीक हें करपाचें केलां की जे एक पुलिशेक हो एप आमी पुलिशेकूय तसो फायदेशीर जातलो तसो आमी हें करूंक सोदता कोणी आतां गाडी हाडटा फुटपाथीर दवरता कोणी बायक हाडटा फुटपाथीर दवरता वायलेशन ऑफ ट्राफीक जाता कोणी ताजो फोटो काडल्या पुरो आनी ह्या एपाचेर तुमी डावनलोड केल्या पुरो आमी ऑटोमॅटीक आमी फोटो पुलिशेक हें करतले जेणे करून ताका फायन मेळटली फाल्यां तो वेहिकलचो नंबर एक तर तो एक खुबशे केसी आतां कोणी स्कुटर काडटा कोणी दारार फुटपाथीर चडयता चल्लो तेजो एक फोटो काडून आमच्या त्या एपाचेर डावनलोड केल्या पुरो ऑटोमॅटीक तो आमी ते फुडें हें करतले आनी आमी आतां तांकां पुलिशेकूय ह्या हितून पार्टिसिपेट करून घेवपाचें आसा तांकां आमी सांगतले तुमी एप डावनलोड करा म्हणजे एक पणजी सिटी बरी आसची बरी शिस्तबद्ध आसची हेजे कडेन जशे आमी प्रयत्न करता तशें सगळे पुलिसांचो सपोर्ट सगळ्या नागरिकांचो सपोर्ट हो ह्या हितून आमी हे फुडें एक पावल उडयलां सगळ्यांक आमच्या स्टाफाक आजुनूय आनी मोबायल जाय आनीक आमी मोबायल दितले पूण आतां आमी 30 जाणांक हे आमी मोबायल स्मार्टफोन दिल्ले आसा सगळें आमी बील बी तेंकां आमी पे करतले तांकां आसले आमचे मोबायल आसले पूण ते तांकां स्मार्ट हें नासलें तांकां म्हणजे तुका हय म्हणजे तुका तांकां वॉट्सॅप ना जावं आनी तांकां फक्त फोन कॉल येवं जाल्यार घेवपाक तशेंच मेळटालें आतां तांकां आमी हे दिला कित्याक आमची आतां कंप्लेनी येता जावं आनी कितें येता त्यो तांकां इमिजिएटली तांकां ट्रान्सफर करूंक मेळटा आमकां आनी तांकां काम करूंक मेळटलें इजी काम जातलें ह्या खातीर आमी तांकां ते हे स्मार्टफोन दिल्ले आसा तुम्ही 4 महिने पयलीं ॲप डावनलोड केला हे हितून हाडला म्हणून सांगता जाल्यार 4 महिन्यांनी कितले कंप्लेनी टील डेट जावंक शकतात कंप्लेनी आतां तुमी पयलीं आसतले पयलीं आसा तुमी 1000 भर कितें कंप्लेनी थंय दाखयल्ल्यो पळय 1000 कितें कंप्लेनी आयल्या ह्या हेका आनी तेतूंतले 70% आमी सॉल्व केल्ल्यो आसा थोड्यो कंप्लेनी आमच्या हातीन आसना थोड्यो आमच्या रिलेटेड टू आमकांय आसना थोड्यो कंप्लेनी तश्यो आसता पूण आतां तुमी आमी तेंच केलां आतां पुलिशेक सुद्दां असो वायलेशन ऑफ ट्राफीक जाता जाल्यार सुद्दां आमी ती पुलिशेक फॉरवर्ड करतले थंय एखादी टायम लागूंक शकता कित्याक तेजी मागीर एक पुलीस मागीर थंय एक जावंक शकता पुलिशेक तुका चलन धाडूंक तांकां मेळटलें तांकांय इजी जातलें म्हणजे हो एप सगळ्यांकूच बरो आसतलो आतां आमी पळयलां खुबशे कडेन आतां एन्क्रोचमेंट आसता कोणी दुकाना भायर हें करता आपलें सामान भायर हें लायता आनी फुटपाथ एन्क्रोच करता ते सुद्दां फोटो धाडत जाल्यार आमकां रोखडोच एक हें जावंक मेळटलें तेंचें एन्क्रोचमेंट काडूंक मेळटलें पूण मार्केटान सुद्दां कोण प्लास्टीक बॅगां कॅरी बॅग विकता आमी प्लास्टीक पणजे फर्स्ट सिटी पयलीं हें केल्लें की आमी प्लास्टीक बॅन केल्लें प्लास्टीक वस्तू वापरप ना प्लास्टिकाच्यो कॅरी बॅग वापरप ना तुमी फाल्यां कोणाक दिसता कोणाच्या हातीन फाल्यां ताजो फोटो आयल्यारूच कळटलें कोण दुकानदार कोण विकता तेंय कळटलें गुटखा बंद केला आमी गुटखा आमी कितकोसोच धरलो 5-6 दिसां पयलीं एफडीएन रेड मारून एफडीएन मार्केटान गुटखा दवरलेलो आसा तो फाल्यां कोणी तुमकां दिसता तुमकां समज दिसलें हो बाबा हो गुटखा विकता म्हणून तेजो तुमी हळू फोटो काडूं शकता त्या आमकां तो प्रूफ मेळ्ळो फाल्यां खंय गेल्या परंत तो म्हणटा अरे तूं कितें प्रूफ आहा तुजे कडेन समज तुका दिसलो तूं हळू आज कॅमेरान तुका खंयच्यानूय फोटो काडूंक मेळटा तुका तो एक गुटखा विकता असो दिसलो तेजोय फोटो काडूंक शकता म्हणजे तेजेर एक पुलिशेकूय तो क्रायम जे करता ते आमकांय हेल्प जातलो पुलिशेकूय हेल्प जातलो असो हांव मागता सगळ्या कडेन की ह्या ऍपाचो सगळ्यांनी फायदो घेवचो आनी कितले तरी तुमी सॉर्ट आउट केला म्हणटा मेजर एरिया खंयची आशिल्ली पणजे भितर पळय मेजर कंप्लेनी येता आमकां सदांच गार्बेजीची ना खंयची एरिया सगळी एरिया आसा सिटीन चड आसा लोक कितें भोंवता सिटीन भोंवता पळय तेन्ना कोणी भोंवता स्कुटर सांगयता आनी फोटो काडटा ती आमकां चड कंप्लेनी आसल्यो पॉटहोल्सूय आसा पॉटहोल्स जे कोण आसा ते आमी सदां हें करता आतां आमी खुबशे रिपेर केल्ले आसा काल मिटींग जाला त्या प्रमाणे आमी मार्च पर्यंत रस्तो फोडपाक सगळ्यांक परमिशन दिलां जावं ती इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट जावं वॉटर सप्लाय जावं सिवील डिपार्टमेंट जावं गॅस नॅचरल गॅस जावं सगळ्यांक आमी 31 मार्च पर्यंत परमिशन दिलां आनी मागीर सगळे जे रस्ते आसा जे आमचे ऑनरेबल MLA CMA कडेन फॉलोअप करून PWD मिनिस्टरा कडेन फॉलोअप करून जे हॉटमिक्स रोड जावपाचे ते फायनल स्टेजीर आसा टेंडर प्रोसेस हेजेर आसा बाय द एप्रील म्हयन्यान तुमकां सगळे पणजेचे रस्ते चकाचक जाल्ले दिश्टी पडटले
ओके जाल्यार तुमी पयलीं डिसेंबरान तुमी लास्ट दिल्लो तांकां सो आतां मदींच 31st करपाचो ना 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 कामां पळय आतां कितें आसा आतां वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान लायन नवी घातल्या सगळी फूल कोविडाच्या परत टायमार वाडयता दिसता न्हू अशें? काय कोविडाच्या टायमार खंयच्याच डिपार्टमेंटान काम करूंक मेळना ना कामगार नासले जावं तेंचेर लॉकडावन आसल्या कारण तेंचेनूय रिस्ट्रिक्शन आयिल्ले खंयच्याच एजन्सीन काम करूंक मेळना आतां नोव्हेंबरा उपरांत हळू कामां सुरू जाल्यार लेबर नासले आतां हळू लेबरूय येवपाक लागल्या तेंच्यांनी आमकां आपल्यो अडचणी सांगल्यो आनी तें काम आतां पायपलायन व्हडल्या तुका घराघरान तेंकां आतां कनेक्शनां दिवंक जाय नॅचरल गॅसाक तशेंच आसा अर्दी कडेन व्हडले अर्दी कडेन जावना आमी इलेक्ट्रीक पोल सगळे पोल चेंज करपाक लागले त्या प्रमाणे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 4000 पोल चेंज करता अंडर स्मार्ट सिटी तांकां पेमेंट करतले पेमेंट आनी त्या खातीर तांकां ती केबल जे आसा जे ओल्ड केबल आसा ते चेंज करता म्हणटकच ते चेंज करतलो लोकांक खंय तरी डिगींग करचें पडटा हे सगळं जे आसा डिगिंगाचे रिलेटेड इशू आसा पळय हे सगळे गरजेचे इशू आसा पूण खंय तरी तांकां आमकां परमिशन दिवंकूच जाय आमी तांकां दिना जालें जाल्यार उदकाची कनेक्शनां मेळची ना जे आतां आमी गव्हर्मेंट उदक सप्लाय टायम वाडोवंक सोदता 24/7 जावचें ना पूण लोकांक सप्लाय बरी इजी मेळची म्हणून ती नवी लायन वडल्या ती जो पर्यंत तुका घरान घरान कनेक्शन दिना तो पर्यंत ताचो कितें फायदो त्या खातीरूच तांकां रोड डिगींग जाय आनी आमची जबाबदारी ती तांकां दिवपाची आमचे इंजिनियर ते सुपरवायज करतले प्रॉपर रिस्टेटमेंट जावपाक ते रोड केल्या उपरांत फोडल्या उपरांत ते परत सारके जावपाक आनी मागीर हॉटमिक्स जावपाक हें सगळें आमी बाय एप्रील पर्यंत आमी टार्गेट धरला कित्याक मे म्हयन्यान पावस परत केन्नाय सुरू जातलो मागीर परत कामाचें बंधन येतलें तें बंधन जावचें न्ही म्हणून आमी तांकां सांगला 31 मार्च पर्यंत तुमी काम सोंपया जेणे करून आमकां एप्रील म्हयन्यान काम सुरू करूंक मेळटलें ऑलरेडी आमच्या MLA बाबुशान सगळें लिस्ट तयार केल्लें आसा रिबांदार टू पणजेन सगळे सिटी सगळे रोड सगळे ऑटोमेटीक जातले तुमकां दिसना की बाबा हे रस्तेच सारके ना पळय आमी हें काम इलेक्शन पळोवन हें करना काम आमचें हें जें आसा तें काम आमचें कितके तें पयलींच हें आसलें आमदार जावन बाबुशाक आतां अजुनूय 1.5 वर्स जाला आनी जो फॉर्मेलिटी आसता रोड करपाचो जावं कितें आसा त्यो चालू आसल्यो तुमी पळयल्यार कोविडाच्या टायमार जवळ जवळ 9 म्हयने काम बंद उरलें आतां तरी गव्हर्मेंटान आनी आतांच ते फायनान्शियल हें जें आसलें रिस्ट्रिक्शन आसलें बॅन आसलें ते काडला आनी आतां खंय तरी फायली परत मूव जावपाक सुरू जाल्या तेन्ना आमी इलेक्शन अशें पळोवन आमचें काम इलेक्शन आसूं फाल्यां निवडून कोण येतले फुडलो कोण कावन्सिल आसतलें कितें आसतलें काम हें चालूच आसतलें पणजेकारा खातीर सिटी खातीर आमचें काम हें चालूच आसतलें सिग्नल ॲप की ट्राफिकाचे कशें आसलें की कोण फोटो क्लिक करता आनी धाडटा थंय आमी तशें इन्सेंटीव तुका तसलें बी तशें कांय ना तशें ते एपाक इन्सेंटीव कांय ना आमी फक्त सिटी बरी दवरपाक लीप दवरपाक आनी बरी तुका म्हणजे अशें आतां तें तुका सांगला पळय आतां कोणी गाडयो आमी टोईंग करता आतां क्लॅम्पिंग करता हें आतां आमी चालू केलां तुमी रातचे पयल्यार खुबशी शिस्त लागल्या तुमी पयल्यार डावन द रोड टू ऑपोजीट तुमी सगळ्यो ज्यो कॅसिनो ज्यो आसले थंय सगळी कडेन लोक खंयच्या खंय लोकांच्या दारान रायट फ्रॉम मामाय कामत घरा कडेन सावन डावन द रोड पर्यंत सगळ्यो खंयच्या खंय लोक स्कुटरी जावं 4 व्हिलर पार्क करून वतात खंय खूब ती शिस्त लागल्या तशी एपाचो फायदो जातलो खंय तरी एक शिस्त लागतली लोकांक भंय पडटलो आनी आपलो फोटो काडून पुलिशेक गेलो मरे आपल्याक ताणव पडलो मरे हें असो जेन्ना जो पर्यंत लोकांक भंय लागना तो पर्यंत खंयचीच शिस्त लागपाची ना आनी हें शिस्त लागूं जाय खातीर हे आमचे प्रयत्न चालू आसा थँक्यू ओके